बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 आणि 5 13वी ओळ. Psalm 145 verse 13. तुझी राजवडकी सासनाची राजवडकी, तुझी राज पदवी सोर संतती पर्यंत. वैमगचनो सोमी आमचो राजा सासनाक तोची येता, ताची राजवडकी तो चलयता. ताचे समोर आमी आयल्या आसा, ताका मान करया, आराधन करया, ताची राजवडकी पदवी आमी मानून घेवया. आमच्या कंतराच्या बुकान आमी काडया गीत 812 पेज 26. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोजा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोजा बापा. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू, आराधन तुका सौम्या जेजू, आराधन तुका मोजा जेजू. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. सगळ्या काळजान सगळ्या मोरान सक्तीन आमी देवाक बाबाक पुताक पवित्र आत्म्याक आराधन करया. ताची राजवडकी पदवी आमी मानून घेवया. तो आमचो समी, तो आमचो सर्वंत, आमचे खातीर ससनाक तोची येता. ताची राजवडकी पदवी तो अधिकार चलयता. आमचेर ताका खाल जावच्या ताच्या हजारपरांतच्या समेसांचेर आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पाराक्लिता. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वमानव हालेलुया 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 हालेलुया, तुझी ससनाच्या हालेलुया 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 हालेलुया. राजवडकी पदवी महिमा हालेलुया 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 ससनाच्या ससना राजवडकी संवत्सराच्या अखेरपर्यंत राजकरच्या समया महिमा तुका दिता.
तुझी पदवी मानून घेता. हालेलुया हालेलुया. कीर्तन 145 10वी ओळ तावन 12वी ओळ 3 ओळी आमी कड्या. Psalm 145 verses 10 to 12. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. सर्वेस्परा सगळो रस तुज्यो रसना, सर्वेस्परा सगळो तुज्यो रसना, तुका अर्गां दिव, तुझे भक्त तुझी स्तुती करूं, तुझे राजवटकेची महिमा ते वर्णू, तुझी पदवी ते परगड करूं. अशें सगळ्या मनशांक कळीत जातली तुझी वर्ती कृत्यां आनी तुझे राजवडकेची परजळीत महिमा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. सोमी राजा राजवडकी तो चलयता. आमचे खातीर तो ससनाच्या ससनाक जियेता जिवंत जेसो. ताची राजवडकी ताची पदवी आमी आस महिमा वर्णिया ती मानून घेवन वाखणून ताणें गेल्ली एक कृत्यां ताची विस्मितां वाखणून ताची आमी स्तुती करया. ताची स्तुती करतले आमकां तो चड आनी चड ताची पदवी ताची महिमा तो परगड करता कळीत करता आमचे थंय. आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय कित्याक तो व्हरतो ताची स्तुती करतल्यान थंय ताची कृपा तो वता. चड आनी चड तो कितें जावन आसा तो कितें करूंक शकता तें आमी वळखतना, ते आमी नियाळतना, ते आमी घासयतना परगडतना ते आमचे थंय जाता. ताची स्तुती करया आनी गावया आमी गीत B31 पेज 51. येया तुमी गाया तुमी सुमयाची कृत्यां वर्णिया तुमी स्तुती करा. तळी विडोवन संतोषां येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही. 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 सौम्याची स्तुती निरंतर. सौम्या कामी अर्गां दिव्या सौम्याची आमी महिमा गाव्या. सौम्या कामी अर्गां दिव्या सौम्याची आमी महिमा गाव्या. येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही. येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही. सौम्याची पदवी ताची राजवडकी व्हरते आमकां जिवीत दिलां. सौम्यान आमकां राखला आनी सांबाळला, आमकां बचाव केला. जे कितें ताणें आमचें थंय केलां सगळें नियाळ स्तुती करया. सौम्यान आमकां जिवीत दिलां, सौम्यान आमकां बचाव केला. सौम्यान आमकां जिवीत दिलां, सौम्यान आमकां बचाव केला. येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही. येया तुम्ही गाया तुम्ही सौम्याची स्तुती करा तुम्ही. निरंतरी सौम्याची स्तुती सांग सदवाट जिवीत आमचे खातीर ससनाच्या ससनाक तो जियेता. ताची राजवडकी पदवी तो महिमा परगडता. ताका वाखाणया. सौम्यान आमकां सशी केला, सौम्यान आमकां वार्धा केल्या. सौम्यान आमकां सशी केला, सौम्यान आमकां व्हड
वार्धा केल्या येया तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सोम्याची स्तुती करा तुम्ही हालेलुया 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 सरस्वत की पृथ्वी महिमा तुझे सच्चा सस्ता तुझा महिमा तुझा स्तुती तुझे नाम सल्लेसा आज आमचे समय तुझी पदवी वरती तुझी रासवड की वरती तुका नावडता दिन वाचा वंशो समय जे कितें तुवें केलां तें सगळें तुका आमी महिमा दिता हालेलुया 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 आमी मिसा वेळार आमचे बापा मागणे जाल्या उपरांत आमी म्हणटा कित्याक राजवडकी पदवी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सुम्या ससनाच्या ससना ओय समी राजा ताची पदवी ताची राजवडकी ताची महिमा तो परगट करता जेन्ना आमी ती मानून घेता वळखता तो आमचे थंय आनी आमी कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय तो परगडता आयच्या वंजलांत जेजू हें उतर सांगता जो सुवंजला वस्वर 14 आनी 7 जेजू म्हणटा समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियेवचें नाका कितल्या अपुर्बायेचीं उतरां वय आमकां समयस्तांक समाधान जाय आज आमच्या जिवितांत आमच्या संबंधांत आमच्या कुटुंबांत समाधान जाय आज आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आज आमच्या सगळ्या संवसारार पवित्र सभेन शांती समाधान जाय आनी ती खरी शांती आनी समाधान पुनर्जीवन जेजू मात्र दिवंक शकता देखून शिसांक आनी हेरांक जेजू दिश्टी पडिल्ल्या वेळार जेजूनो सबारपोटी हेंच म्हळें शांती तुमकां समाधान तुमकां म्हणून जायते पोटी मोगाळ भावा आनी भयणी हें समाधान तो देवसार विविध तरांनी आमचे शांती आमचे समाधान तो काडूंक पळयता संवसारांत तें समाधान ना हेरांतय वा आमच्या संबंधांत तसलें समाधान जेजून दिवचें आमकां मेळना वस्तू थंय आमकां मेळना आनी तें मात्र न्ही आमी खंत कर आमी विरार जावन आमी बेजार जावन कश्ट अनवरां नश्ट जाताना कंगाल निराश जावन आमचें समाधान शांती सगळें वेता पूण स्वामी देखून आमकां सांगता ताचे थंय मात्र समाधान शांती आसा मात्र न्ही तो आयच्या वांजलांत तेंच वाक्य 14 वस्वर जुवांसो 20 आनी 7 तो म्हणटा संवसार असलें समाधान दिवंक शकना आनी तो म्हणटा मुखार तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियेवचें नाका देखून आमी खंत आमकां जाता दूख आमकां जाता बेजाराई जाता कितेंय सोडून जातना जिवितांत कुटुंबांत वा आमच्या ह्या संवसारांत आज आमी पळयता झुजां वा भिरांत तें वातावरण पळयतना हें सगळें आमकां घडटा आमी अस्कत मनशां पूण सोमी आसा सोम्याचेर आमची दिश्ट गेली सोम्या कडेन आमी मागलें सोम्या म्हाका शांती दी समाधान दी म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत संबंधांत म्हज्या आज आसलेल्या ह्या परिस्थितींत दी म्हणटना सोमी दिता सांग दिश्टी पडिल्लो तसो जिवन जेजू आमचे सवय आसा तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आमची दिश्ट आमी सुमयाचेर घालया न्हय आमच्या परिस्थितीचेर न्हय आमच्या कश्टांचेर खंतीचेर बेजारायेचेर वा
कितें आज आमकां आसा परिस्थिती रीण रिणा वयर रीण कश्टां वयर कश्ट नश्टां वयर नश्ट तें सगळें जेजूक दिवया. जेजू तें कान घेता आनी तें शांती समाधानान तो बदलयता, कित्याक तोच राजा राजवडकी पदवी आनी महिमा ताचीच जावन आसा. देखून आमी सुम्याक सांगया तुजी राजवडकी सलय सुम्या, तुजी पदवी तूं सलय, तुजी महिमा म्हाका परगड कर, हांव सगळें तुज्या हातान दिता. जेजून आमकां सांगलां तुमी भियोंचे नाका, खंत करचे नाका, समाधान हांव तुमकां दिता. तरी हांकां तारगायतसर आमचें समर्पण करया, ताचो ताळो आयकुया आनी ताची कृपा ताची बेसांवां प्रत्येक तरान शांती समाधान आमी मागया. आमच्या बुकान E20 पेज 119 कश्टांतल्यानो म्हजें सरशी येया. कश्टांतल्यानो तुमी म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशीव दितलो. वजन वावयतेल्यानो म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां उजावण दितलो. कश्टांतल्यानो तुमी म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशीव दितलो. वजन वावयतेल्यानो म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां बुजावण दितलो. जो तुमच्या कांदार घेया, कल्ती बोळी तुमी जाया. म्हजे लागचें तुमी शिका, मेळटले समाधान तुमकां. जो तुमच्या कांदार घेया, कल्ती बोळी तुमी जाया. म्हजे लागचें तुमी शिका, मेळटले समाधान तुमकां. कश्टांतल्यानो तुमी म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशीव दितलो. वजन वावयतेल्यानो म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां उजावण दितलो. सुम्या सगळें आमी समर्पण करया. जे कितें आज आमकां समाधाना कडकडाटा, ताच्या शांतीक आनी बेसांवां कडकडाटा, सगळें ताका दिवया. जावं बरो आमची अस्कतकाय, आमचें उणेपण, आमचीं पातकां, आमची कांत, आमची बेजाराय, आमचे कश्ट आनी आमचे नश्ट, जे कितें आसा आमच्या जिवितांत आज आमच्या कुटुंबांत, सगळें ताका दिवया, कळीत करया आनी सांगया जेजू तुजो अधिकार तूं चलय, तुजी पदवी तूं चलय, तुजी महिमा तूं परगड कर. सुम्या आमकां नवीन कर, शांती समाधान भलायकी सुडका सकळ दी. सगळें तुजें थंय आसा, तुवें जैत वेलाय. सुम्या आमकां तुज्या जैतांत वांटेली कर. लेट्स प्रे. आमी मागया. हांव सो संवसाराचो उजवा, म्हजे तैना पातका काळो. संवसाराचेर जाला जैतेवो, जीवन जेजू तुमचो सोडवंदा. पातकाक तुमी पाट करा, नवी रचना तुमी जाया. समाधानाची हातेरा संवसारान तुमी जाया. कश्टांतल्यानो तुमी म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशीव दितलो. वजन वावयतेल्यानो म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां उजावण दितलो. वय जेजू आमकां आपयता पुनर्जीवन. जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतान क्रॉस सजर आसा.
आज तूं सगळें ताका दिसशी जाल्यार, समर्पण करशी जाल्यार ताचेर तो बेसांव गेल्लो. ताका साद म्हणलें कितेंच ना, कित्याक तो जैते वंस जाला. वयताने म्हणा João Sonjala Vaswar Sola Tera Tisani Teen Word John 16:33 Somsarantam Kakant Bezaraya Sas Punderge Ave Somsara Chir Zaitvana देखून मुझे तई तुमका समाधान आश्चर्य दिनावे सगळे तुमका सांगता म्हणा. ताचे तई मात्र समाधान आसा सगळे दिव्या. समर्पिया कितेंच आमी धन रावंक नाका. जावं पिडा, जावं खंत, जावं कश्ट वा नश्ट, जावं कितेंय तत्वार, सोमी कान घेता, सोमी समजता, सोमी बेसांव घालता. तो आमचे लागींच आसा. ह्या घडये आमकां आपडूंक आशिल्ला, आमकां आशिर्वादीत करूंक, सुडका सुडवण दिवंक, आमकां कश्टा नश्टांतले, रिणांतले, सक्कड वायटांतले निवारूंक, उबारूंक आशिल्ला. आज तुजो फुडार आशिर्वादीत करूंक, तुजें कुटुंब, तुझो गांव, तुझो देश, हर एक राष्ट्र सगळे भेटवून आमी मागया. तोच खरी शांती आनी समाधान दिवचो. सगळे ताच्या हातान भेटोवया. आमी खंत करची नाका, भियोवंकशें नाका. सोमी आसा, सोमी आपडटा, सोमी आशिर्वादीत करता. Let's offer everything to Jesus and cry out to him. जेसू म्हजी दया कर, जेसू म्हाका आपड, जेसू म्हाका बरें कर. सुडका दी जेसू हांव तुजेर पातयेता. तुजी शांती समाधान दी. Come Lord, bless us. पवळे दारार उबो आसा, काळजा दारार तुज्या बोडयता. जिणयेन तुज्या येवकाश येता. जागो दिल्यार तुवें म्हाका. तुजे सवे हांव जेवतलो, सुख दुखांत भागीदार जातलो. जैते वोन तूं जातलोय, सर्गार मुजे संगी बसतलो. कष्ट पेल्यानो तुमी मुजे सरशी येया. हांव तुमकां विशेव दितलो. वचन वावयतेल्यानो मुजे सरशी येया. हांव तुमकां उजावन दितलो. सो तुमच्या कांदार घेया. खलती बोळी तुमी जाया. मोचे लागचे तुमी शिका. मेळटले समाधान तुमकां. जो तुमच्या कांदार घेया. खलती बोळी तुमी जाया. मोचे लागचे तुमी शिका. मेळटले समाधान तुमकां. कष्टांतल्यानो तुमी मुजे सरशी येया. हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतेल्यानो मुजे सरशी येया. हांव तुमकां उजावन दितलो. हांव तुमकां उजावन दितलो. हांव तुमकां उजावन दितलो. हात बांद स्तुती कर मागे. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेसू तुझ्या नावानं आज आशीर्वादित कर आमकां. तुमच करी शांती समाधान दिवंक सकताय आमकां, आमच्या कुटुंबाक, आमचे संबंध तुम्ही आशीर्वादित कर. आमचो देश, हर एक राष्ट्र, आमची पवित्र सभा, आमचे मंदिर, आमचे मेसा, या कोणा खातीर आमी मागता आज कश्टां, संकश्टां, नश्टां, वायटां, पिडेन, तरातराच्या गुलामपणान, संवसारान, देवसराच्या पासान बली जाल्ले सगळे हर एकल्यांक आशीर्वादित तुझ्या नावान सुडका दे. In the name of Jesus, I come against all patterns, all sickness, all evil, everything that's not of your kingdom, Lord, be bound. सगळं तुझ्या कुर्साका बंदी करता.
ससनाच्या ससनातले सरबंदी जाल्ले जा आणि तुझी शांती, तुझे समाधान, तुझी सुटका, सुडवण, भलायकी आणि आनी एक तुवें जोडलेलें जैत आमचें जावं, सगळ्या आमच्या कुटुंबाचें जावं. We declare peace. आज शांती आमी तुझ्या नावान प्रगटता आमचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, संबंधाचेर, आमच्या गावांत, आमच्या देशात, आमी आमच्या सगळ्या संवसारार विविध राष्ट्रांनी खंय झुजां झगडीं आसात ती सगळी शांती समाधानान बदलो. Lord, we pray for this grace, for healing, deliverance, anointing, sanctification in your name. Hallelujah, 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 Lord. हे मागणे आवाज उबारता सुमया तुझ्या बता जेजूचे नावी. आमेन. आमी मागया आज प्रत्येक तरान शांती समाधाना खातीर आमी मागता आसतना सुमयाच्या नावान ती आमी डिक्लेअर आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या संबंधांत, आमच्या देशांत, गावांत, तरी एक राष्ट्रांनी आमी ती आज प्रगट आसतना सोमी तें करन आसा. हे दोळूच ताणें आमकां आपडल्यान बरी केल्यान आज विशेष कृपा ताणें वळयल्या. आमी मागीर हांगाच रायिल्लीं ते सवां भेटोवन जल्मा दिवसाचेर रान करची. शारन बॉनवेटी जीतन ताच्या खातीर ताच्या जल्मा दिवसा खातीर प्रत्येक तरान आमी मागता. तशेंच आनी एक मेलिसा डिसोजा पाडुकोन हांकां आमी जल्माची शुभाशय पाडी आसतना आशिर्वाद बेसवा शांती समाधान मागता. काजळची एनिवर्सरी 25th wedding anniversary Silver Jubilee Alvin आणि प्रिया लोबो 25th wedding anniversary Alvin आणि प्रिया लोबो बांडूप मुंबई. तशेंच रॉबर्ट आणि डीना क्रासचा मुलगी तांच्या काजळच्या एनिवर्सरीचे शुभाशय पडीत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादा आनी तेच शांती आनी समाधान तांचे तें तांच्या कुटुंबांत आमी मागता. प्रत्येक ते सवा अर्गां दिवची. विलियम फुर्टाडो मुलकी, सेलिन नोरोन्ना अत्तूर, एलियास सावरो बचपे, वेनिता क्रास्ता सांजुजे आनी देविका कुलदिशा मानाक for sale of property after 24 years. नितीन डिसोजा सुळ्या तशेंच अलेक्स डिसोजा आनी कुटुंब जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक आमकां मेळिल्ल्या सभारांक आमकां आमचे आराधन मेसांत भाग घेवन जायतीं बेसवां शांती समाधान कृपा वाडल्या. आज त्या सगळ कृपे खातीर बेसवां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. तशेंच प्रत्येक तेसवा एडवर्ड क्वाड्रस आणि कुटुंब for family members good health, bari balaiki for fighting illness. Clifford D'Souza successful chemo katir, healing of Mandy from extreme pain आणि तिच्या कष्टान जावन वायट जावन पिडेत जावन निवारूंक. विल्फ्रेड क्रासा to become BP normal. हाचे सगळें जायतीं तेसवां आनी मागणी हांगासर आयिल्ली आयसात ती सगळी आमी भेटयता. देवाची आशिर्वादा सुटका सोडवून आमी मागता. एक देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. आलिस कुटिन्नो कुटुंबान सरलेल्या एक संद्यां खातीर पक्षीगेरे. सुनीता डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या संद्यां खातीर. देवादीन एडवर्ड बरेटो, देवादीन पौल सिक्वेरा मैनस उडास, देवादीन रॉबर्ट सिक्वेरा, देवादीन सिरिल पिंटो 4th death anniversary देवादीन पियूस डिसिल्वा मैंगलोर बाइंदूर. 3rd death anniversary सरिता डिसोजा बद्यार कुटुंबान सरलेल्या संद्यां खातीर थॉमस जुलियाना डिसोजा किरें. तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. ह्या तेसां आमची मागणी भेटोवन सोम्याचे बेस्ट हांव आमी जोन घेवया. फिलिया डिसोजा हांव पानीर फिरगेजेची. म्हाका फेब्रुवारींत म्हज्या पोटांत कठीण दूख उपजाली. एक्चुली ती पयलींत 3 म्हयने थंय आसली. हांव गॅस्ट्रीक म्हूण सांगून तो वखद काडून घेवन म्हजींत आयुर्वेदीक वखदां तें पुरा काडून घेवन हांव आसली. मागीर फेब्रुवारींत जोर जाल्या उपरांत हांव मागीर डॉक्टरा भशेन म्हाका आपोवन व्हेलें म्हज्या भयणीच्या पुतान. थंय आपोवन व्हरून येतना म्हाका
युरेन इन्फेक्शन आनी किडनींत इन्फेक्शन आसा म्हणून सांगलें आनी 10 दीस हॉस्पिटलांत आसली. ताचे उपरांत घरा गेली. मागीर म्हज्या भयण्यानी बरी करून म्हाका पळयलें. अशें परत्यान 10 दिसा उपरांत परत्यान चॅकअपाक आपयलें. तुजें शुगर इल्लेशें नॉर्मलाक आयलां, ओडना तूं अशें नेक्स्ट मंथली तूं टेस्ट करीजे म्हूण सांगलें. मागीर गेली. मागीर एक 10 दिसा उपरांत परत्यान म्हाका जोर पटकणी सुरू जाली. जोर पटकणी ताप आनी पुरो आयलो. तशें मागीर परत्यान म्हाका एडमीट केलें. एडमीट जाताना तो ताप स्कॅनिंग आनी पुरा करून फस्टाक स्कॅनिंग करतना फस्ट एडमीट जाताना स्कॅनिंग करतना एक सिस्ट आसा म्हणून सांगलें. नेक्स्ट तूं 2 म्हयन्या उपरांत ये, ते दाळ आमी पळया तो सिस्ट कालें म्हणून व्हड जाता की कालें पळया मागीर चॅक करया म्हळें. आतां तितलें कांय प्रॉब्लेम दिसना. काल एक गुंटा देंवल्ल्या बरी आसा, ते दुखींत जावंक पुरो म्हणली. देखून मागीर गेली मुगारा. परत्यान येवन एडमीट जाताना परत्यान जोर जालें. जोर जाताना डॉक्टर म्हणाली स्कॅनिंग पुरो केलें. मागीर त्या स्कॅनिंगान मस्तू प्रॉब्लेम दिसले तांकां. मस्तू प्रॉब्लेम म्हळ्यार मस्तू डेंजर आसा म्हणून. देखून मागीर कालें करचें. हांव म्हाका वळवळूनच आसली. त्या वेळार म्हज्या भयण्यांनी आनी म्हज्या काजिन्सांनी म्हजे मावशी आनी पुरा सगळ्या मागण्यांत आसा. तांणी पुरा मागणें गेलें. हांगाय मागणें करूंक सांगलें म्हणून दिसता म्हाका त्या सँड्रान. तशें मागणें करून नेक्स्ट कॉन्ट्रास्ट स्कॅनिंग करून तांणी पळोवन मागीर सिस्ट काडलें. एक टेस्टाक धाडलें. टेस्टाक धाडून पळयतना तो रिपोर्ट नॉर्मल आसा, कांय भिवची गरज ना. सेकेंड रिपोर्ट पळोवन सगळ्यां भियेल्यात. म्हज्या कुटुंबाची सगळ्यां भियेल्यात. लास्ट हो रिपोर्ट पळोवन सगळ्यांची खुशी जाली. हें जालां अजाप खाली मागण्या वरवीं. आनी म्हाका कितलें हाय पावराचें इंजेक्शन दिल्यार म्हजें दूख रावनासली म्हाका. लास्ट ते स्कॅन करून जाल्या उपरांत तो रिपोर्ट हाताक मेळच्या टायमार म्हजी दूख रावली. मागीर 2 दीस हॉस्पिटलांत रावन मागीर म्हाका डिस्चार्ज केलें. परत्यान वचून परत्यान 10 दीस उपरांत परत्यान टेस्टाक गेली. आतां शुगर नॉर्मल आसा. अशेंच कंटिन्यू कर म्हणून सांगलां डॉक्टरांनी. हें काली जालां देवाच्या उतरां वरवीं. हांव तें स्कॅनिंग आनी करतना आनी पुरा करतना हांव एकच हें सांगून आसलें किर्तन 121. त्या दुखींत म्हाका सांगूंक जायनासलें. म्हाका उडासा की हें नासलें. अर्धा बर्धा सांगून हांव तेंच रिपीट करूनच रावतलें. सगळें स्कॅनिंग जाता म्हणसर आनी म्हजी दूख सोसूंक जायनासली म्हाका. म्हज्या मावशेनी एक देवाचें उतार दिल्लें इसाया 41 वर्स वाक्य 10वें वाक्य. ते सांगूनच राव तूं कांय जायना म्हूण भियेनाका म्हूण. अशें सगळ्यांनी धैर्य दिवन आनी सगळ्यांच्या मागण्यांत हांव बरी जाली. जेजून म्हाका आपडून बरें केलां. ब्रदर प्रकाशानी एक दीस हांव अशेंच घरा डिस्चार्ज जावन घरा गेल्या उपरांत अशेंच बसून मागणें आयकून आसतना म्हजें नांव सांगलें. तुका फिलिया नांवाकी युरेन इन्फेक्शन आसलें तांकां आपडून गूण केला म्हणून. देखून हांव जेजूक अर्गां पाठयतां. जेजून म्हाका आपूण गूण केलां. पुर्तें गूण जावंक हांव आनीकी मागतां. म्हाका आनीकी बरी भलायकी जेजू फावो करून दी म्हणून. देवाक जावं अर्गां, जेजूक जावं अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव बोनावेंचर सुखबेरा. हांव लोरेटो बिरगजेचो मायकेल वयर करता गे गांवांत लोरेटो बिरगजेचो. ही म्हजी पत्नी. आमी मुंबय रावचे व्हरली जाग्यार. 2020 म्हज्या बायलेक कॅन्सर जाल्लें. मस्त वखदान बरें करत आमी बरी जाली. 4 वर्सां उपरांत परतून कॅन्सर जालें. आज इतली बरी आसा देवाचे देन. जितू मस्त 75 रेडिएशन आनी 12 किमोथेरपी जाल्यात. पूण आतां देवान मस्त तिका बरें केलां. आमकां मस्त खुशी आसली. साखती देवान फावो केलें आमकां. देखून देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. हांवें तुका सासनीक मोगान म्हज्या गोपान घेतला म्हणटा म्हजो सुमी. शांत राव, भियेनाका. हर एक दीस एंत जावन आशिल्ले म्हज्या जिविताच्या वाटेचे पळयणार म्हजे उतार सुम्याचे. म्हज्या जिवितान मस्त कश्ट, दग्ध, वायट सगळें आयलां. त्याच म्हज्या सुम्याच्या मोगान हांवें हर एकाचेर जैत वेलां. पूण म्हजे चिंतना ह्या चिंतनाचेर म्हाका मस्त कश्ट जाताले. दामून दवरूंक म्हणजे स्वदमन, सेल्फ कंट्रोल, हे थॉट प्रोसेस कशें आमी तातूंतल्यान भायर येवचे तें आमकां आमच्या ब्रदरान शिकयलां. आमच्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां की इतलो व्हरतो अवकाश म्हाका दिल्ल्या खातीर. आनी सोर म्हज्या बंदपासांतले प्रत्येक जावन म्हज्या चिंतनाच्या बंदपासांतले सुम्यान म्हाका भायर काडला.
आणि म्हज्या नाकांत दोळ्यांत अलर्जी आसली, फूड अलर्जी, डस्ट अलर्जी. हांव सोम्या कडेन मागताली हांवें म्हजे अलर्जी गुण जावंक मागूनातलें. जेजू कडेन म्हजें सगळी कूड पवित्र करून जेजूच्या रक्तान हांव मागता आसतना म्हज्या नाकाचेरय हांवें मागलें, दोळ्यांचेरय मागून आसतना उडास येयलो म्हाका अलर्जीचो, समर्पिलें. त्याच वेळार म्हज्या नाकांत एक बरोसो परमळ येयलो, मस्त बरो परमळ. सगळ्या म्हज्या कुडींत विश्वानी तो भरलो. म्हाका मस्त आनंद जालो. सोम्या तें कोटलें. आनी हे सेंटर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक वर्तेन दायज 18 वर्सांत आमी हांगासर येता. आमचें जिवीत कितें, देवा तें बांद कितें, देवा ती संबंध कितें, आमच्या कुटुंबांतली मौल्यां समस्येंत भायर येवंक आमकां साबार जाणांनी ह्या थळांत आदार दिला. ताका हांव सोम्याक अर्गां दितां. प्रत्येक जावन ब्रदर आयवान आसो, पयल्यान पयलें ताणें आमकां साबार, म्हज्या न्हवऱ्याक, आमच्या भुरग्यांक आनी म्हाका आमच्या समस्यांतलें भायर काडूंक आदार जाला. ताका सोम्या खातीर अर्गां दिता. हांगा आसले हर एक म्हजे याजक बाप, ते म्हजे बाप, म्हजे भाव, म्हजे इश्ट, म्हजे मोगाचे ते ताणें म्हज्या कुटुंबाक सदांच आदार दिला. आनी म्हाका एक मिसांव ताणें हांगा करूंक एक अवकाशी दिला ह्या सेंटरा खातीर आनी ताणें म्हाका दिल्ल्या मोगा खातीर हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. सोम्यान म्हाका आज 4th स्टेज कॅन्सरांत हांव सर्वायव केला. हांव बऱ्या भलायकेंत हांव आज आसां. ताका हांव देवाक महिमा दितां. अर्गां आनी उगडाक तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. गीत नंबर ये 16, ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या, तुझ्या उपकारांक अर्गां दिता. बलिदान भेटोवच्या फुडें सरता, सोम्या घाल तुजें कितलो बरो सोमी तूं आमा सर्वांचो, व्हडा मोगान पोस करताय आमचो. मानता सोम्या बापूण मोगाचो, दयेन घे प्रणाम आमचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो, आयच्या लितुर्जेंत वाचपांत देव आमकां हर एका वेळा निरंतरी शांती समाधान बसयता. ताचे थंय मात्र पुनर्जिवन जेजू थंय खरी शांती आनी समाधान मेळटा. तरी घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दंभया. ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेत आसतना त्याच जेजू थावनो आमी ही कृपा आमचे खातीर आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय तांचे खातीर आमी मागया. ह्या बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां साहित्य करया. आमची ल्हान व्हड पातकां वळखून सुमेलकचें एकामेकालाकचें बक्षरें मागून आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसून बगेवन सदां संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट
Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somya kakutkar, Somya kakutkar. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणावरवी आमच्या गायल्ल्या सैंबाक तूं वकात लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बसयलेली देणी आमी वळखूंक पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव करिना जावच्याक आमचो भावार्थांनी बरवसो थीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तशें आसता अंतियोक आनी इकोनियातावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीक ओडलो. लोकान पावलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शारा भायर वणवेलो. पूण शिस्ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरान प्रवेश जालो. दुसरे दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्तां परगट करून जायत्यांक शिस्त केल्या उपरांत लिस्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता बावार्थांत तीर रावूंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशिसूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतराचे अशें म्हणून तांणी तांकां बोस सांगली. हर एक सभेंत तांणी मालगाडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्या मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या आधीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पांपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचे उतर परगट करून जाताच ते आतालियाक गेले. शेकी थंय तांव दर्या वाटेन ते अंतियोका पाटी आयले. येदोळ पर्यंत सोंपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्लें हांगा पावतच सभेच्या सर संद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांक कशें ताणें बावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. थंय शिसा सांगाता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे वळपकार. श्लोक. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. सर्वेस्परा तुवें रचलाय तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिनवसतले. तुज्या राजवडकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावारतले. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतवां आनी तुज्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा कळी जातली. तुजे राज केदींच न्हय आळवोवचें. तुजी राजवडकी संततेच्या संततेक बलतली. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगळी खावंक घातलो. सगळे मनशां कुळ ताचें नांव वाखणतले ससनाच्या ससना. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावं आनी अशें आपले महिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक आसलें. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो जुवां परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक सकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भिवूंचेय नाका. हांव वेता आनी तुमचे सरशी पाटी येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेता म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडून येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक, आतां तें घडून येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनीकी चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां, ताणें फरमायल्या प्रमाणेंच करता म्हूण संवसाराक कळीत जायचे न्हय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत बरो संदेश शांतीचो समाधानाचो आसा. आनी ती शांती समाधान पुनर्जीवन जेजू मात्र दिवंक शकता. पळय, आयच्या पयल्या वाचपान पाऊल आनी बार्नबास पावलाक फातरायलें. पूण तो मेला म्हूण सोन गेले ताचे शीस येतच तो उठलो. आनी उठोवन ताणें हेरांक उत्तेजन दिवन म्हळें, देवाच्या राजांत भितर सरूंक आमी जायत्या कश्टांत उतरजे. जांबरो, आमकां कश्ट आसात. देवाच्या राजा खातीर सुम्या खातीर आमी सोंसूंक आमचे मेसावांत आसात. पूण ते सकड जेजू आमचे सुमे आसतना ते कश्ट वजन जायना. इट वील नॉट बी ए बर्डन. कित्याक त्या वेळार आमकां शांती आसता, समाधान आसता. तें जेजून मात्र दिवंक जाता. पाऊल आनी बार्नबास शीस आमकां सांगतात. आनी तांणी म्हळें की तें सक्कड देवान तांचे मुखांत केलें, तांणी परगडलें. आनी तेंच जेजू आयच्या वांजेलांत तो सांगता, पळया, समाधान हांव दितां, संवसार दिना. संवसाराचो अधिपती येवंक जाला म्हळ्यार जेजूकी नेंगी कश्ट आयले, खुरीस वयचें पडलें, पूण तो भियोना. बापाचेर विश्वास, त्या विश्वासान नेंगी तो मुखार सरलो, खुरीस वेंगलो आनी जैत येवन जालो. आज सुम्यात आमी आसल्यार कसलय कश्ट जावं आमी जैत जोडटा. सोम्याच्या जैतांत आमकां वांटेली आसा. तिकडी बोर आमच्या दोळ्या दंप्या मागया. असली शांती, असलें समाधान, असलो भावार्थ आनी संबंद आमचो जावं. आमेन. मोग आमच्या काळजाचो, वावर आमच्या हाताचो, हाडून आयल्या बापा तुजे समोर. स्वीकार कर काणिको, मोगान तुका दिवच्यो, फळाधिकार बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सगळ्यांनी आमची सगळी ही जिणी, बापा मोगान स्वीकार कर. उंड्या वायना सवें घे आमचे हे जिणे, बदल सगळे जिवीत आमचे. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयस दावा सर्वेस्पोर म्हणून घे. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजां आनी देणी तुका ओपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगोवंक संवसारांत तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उसारावरचो परिमेश संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परातही उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वैशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर कळे आमी तुका वखणूंक फावो. हो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायदे असो. पूण अदीक करून या उत्तम काळार तुझे महिमेची कीर्ती आनी वखण निवडत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोसान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें मुखसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुड बर्गर तुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमी समेस्त सांग. पवित्र आत्म्यावरून एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिया सौदवा आमचो भगिवन बापा पिडर पावलो आमचो गोळी बाप आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्त सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन दमदता आनी सर कळी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नोळ जोसेफ रेनार्ड मेर्स एसवडीचे मार्तीर भाव ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता
त्याचे सुतय पवित्रत्मेच्या एक पोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुमयातय आमकां खरी शांती समाधान मेळटा. तें समया शेव्या आनी मागया जेजून शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुझी खुशी सगळ्या सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत्यान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पुदर जिवन जेजू आमकां खरी शांती समाधान दिता. देवाची शळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शळीच्या जिवनाक पयल्यान ती सुभागी. सुमयांत म्हाका फावना तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. काळीज मुझे लालयता तुका म्हज्या मोगाळ देवा. नाभिषेक तुझे बागार म्हाका मुझ्या कर्या जीवा मुझ्या कर्या जीवा. बलिदान कलवारीचे अर्पण राया जेजूचे अर्पण राया जेजूचे. समाधान हाडटा म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे दैवीक देणे सर्गीचे. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाजीन ये वाटे सांगात म्हजो. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाजीन ये वाटे सांगात म्हजो. प्रार्थुया. भोवमगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवन पोनांत आत्म्या कुडी सै जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F8.
प्रसंगी समको या संसारा बरी खबर परगट्या सलोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया भाऊ बहिणी परी एकवटम जाऊन जियेव्या एकवटम जाऊन जियेव्या आमच्या कुटुंबाचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या क्रिस्ताचे रास परगट्या मोगन सेवेन स्वार्था विने जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या अनवरांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवश्या सोम्याचेर मात बरवश्या मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.